सो हांगा प्रचार कालच्यान चालू जाला. हां काल आमी सांजचे 4-5 सुमार रितेश दळवी, मागीर चेअरपर्सन आशिल्लो, सरपंच आशिल्लो, आमी बाकीचे पंच मेंबर सगळे आशिल्ले. काल आमी शांताराम देवस्थानात नाल्ल दवरून कालच्यान प्रचार चालू केलो. फक्त एकूच रितेश म्युन्सिपालिटी एरिया भोंवता आनी आमी कुट्टी खांडेपार भोंवता आनी प्रचार लोकांचो बरो आसा. आणि म्हणजे अशें की म्हणजे आनी काय दुबाव ना आमकां की बाबा आमकां मतां पडटलीं दुबाव ना. मतां फूल स्विंग बीजेपीकूच पडटली आनी कमळ ह्या फावट परत फोंड्या येतले. 3-वे फायट आहा तेजें कांय ना तर कांय ना. ओके. एडवांटेज कितें इलेक्शनाक जी पात्रांवान कामां केलेलीं आसा कितें एक्झॅक्टली? एक्चुली मेन म्हणजे पात्रांवाची कामां केली ती आसाच. त्या भायर दुसरें म्हणजे की सांगता पात्रांवाचें नांव, पात्रांवाचो मोग. म्हणजे कशें लोक हांगा पात्रांवाच्या कामा खातीर जालें तर पात्रांवाचो टच आशिल्लो इतले वर्साचो. म्हणजे खुबशीं इलेक्शन जावन गेली. सो लोक हांगा कशें आमचो पात्रांव, आमचो रवी, आमी ताका म्हणजे पात्रांव म्हणटा, थोडे तातो म्हणटा, थोडे खूब नांवां ती. त्या मोगाचेर लोक सारके रावल्या. दुसरें म्हणटा तें आयज आमी तुमकां दोगांयकूच म्युन्सिपालिटीचे पळयत जाल्यार चेअरपर्सन आनी वयल्यान तुमी कावन्सिलर आसा, उपसरपंच आसा, सो हे पळय तुमचे पंचूय आसा. सो हे पळयत जाल्यार लोकांच्या हितून उत्साह कसो आसा? सामको उमेदीन लोक रावता आमकां कितल्या येतले काय 5 येतले काय पळयता की अशें प्रचार चालू करपाक. कितें विशय सांगता लोक टायम थोडो आसा? ना तशें काय ना, विशय तशें काय ना. फक्त आमी म्हणजे फाल्यां कितें करता सांजे कोणा कडेन वचपाचें, कोणाक वचपाचें तितलेंच उलयता आमी. आनी तातूंत तो प्रचार म्हणजे कवर करपाक. एका सायडींतल्यान तुमी प्रचार करता पयलो तूं हडपां काडून येता गाडयेंतल्यान, तो त्रास जाता भोंवपाक? ना सवया न्हू, बोल्लो तशें काय ना. मदीं घरा आसा तशें काय हें नॉर्मल न्हू. म्हाजे मदीं मुट्टे दिश्टी पडटा ते काडटा खाता आनी येता आमी. सो मुट्टे काडपाक गेल्लो तूं? मस्त काडपाक गेल्लो. मेळ्ळे 4 मेळ्ळे, खाल्ले घरांक खावयले. अशें आसता, बरें आसता तर मुट्टे. टेस्टी तुका येतला तूं यो वांगडा या. निरो बिरो आहा हिंगा? ना निरोची म्हाका अजून काय निरो मुट्टे ते कोणा पंचा खबर आसतलें. वीर बाबा तुमी बराबर आसा एज अ चेअरपर्सन. हाव डू यू सी कशें आसा हिंगा? आमी कालच्यान प्रचाराक हांगा सुरवात केल्या. श्रीफळ दवरून आमी सगळे दळवी, रितेश सगळे आमी कालच्यान हांगा सुरवात जाली आमची. लोकांचो प्रतिसाद खूब बरो आसा. आज आमचे सर्गेस्त आदले आमचे मुख्यमंत्री श्री रवी नाईक सरांचे हांगा खूब काम आसा. खांडेपार हांगा फूल भागांत खुबशीं तेंची कामां केल्लीं आसा. खुबशे तांकां लोक खूब तांकां आजुनूय खूब अशें याद करता. आज आमी डोर टू डोर गेले जाल्यार आज आमकां खूब असो बरो प्रतिसाद मेळटा आनी लोक सामके उत्सुकतेन रावल्या 9 एप्रिलाक मतदान करून आमच्या परत एकदा कमळ फुलोवपाच्यान बरे मोठे मतदिक्यान निवडून हाडटा. सो हिंगा 3-वे ही फायट बा काय ना? काँग्रेस लोकांचो जो उत्साह कोण तरी दिसना. कित्याक आमी सकाळी आमी हांगाय भोंवले, आमच्या म्युन्सिपालिटीनूय फिरला तेन्ना बरो इतको बरो प्रतिसाद मेळटा. आज तुमी खडपाबा नवे आमचे बाकीचो आनीक ग्रूप आसा तेय बीन आतां खडपाबा वयल्यान BHP हॉलाकडल्यान थंयच्यांनी बीन डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू. तुमी वचून मुद्दम पळोवपाक शकता. थंय बी कितले आमचे कार्यकर्ते आसा, हांगाय कार्यकर्ते आसा. आनी रितेश बीन आनी रितेश भोंवता. अशें आमी 4 कडेन आमी आज चालू आसा. जवळ आमची 25-30 अशे कार्यकर्ते एक फावट भोंवता. तुमकां दोगांयकू बराबर पळयत जाल्यार अशें दिसता की हितून मतभेद कांय ना, सगळे एकठांय आसा कशें? ना तेच आमी सगळे एकठांय आसा, एकठांय रावून काम करता. आज तेच सांगलें न्ही, दळवी, रितेश ते बरोबर ते खडपाबानार थंय आसा. आनंद तेजे बाकीचे कार्यकर्ते आनी दुर्गा बाट त्या सायडच्यान फिरता. आज हांव, रॉय, पंच, अभिजीत, सरपंच वाटेर आसा. हय ते सजिदाबाई आमी सगळे मेळून आमी आतां हांगा जो उरलेलो आज काल उरला पळय काल आमी भोंवपाचो तो बीन आज आमी बेगिना आमी पूर्ण करतले. आज कशा पद्दतीन आनी कशें मार्जीन कितें पळयता हेजे कडेन पळयता आसतना? मार्जीन म्हाका दिसता मोठे संख्येन बरे मार्जिनान आमी जिखतले. राय तुमी जेन्ना घरान कितें तुमी लोकांक कितें सांगता? वाय दे हॅव टू वोट फॉर यू ऑल अगेन? कित्याक लागून वोट करूंक जाय तुज्या भावाक? कित्याक लागून कितें म्हूण सांगता तुमी वोट दी म्हणटा? आमी सांगता सत्य खरें पळय, आमी सांगता कमळाक मारा मत म्हणून BJP आनी रितेश नायक इज अ कॅन्डिडेट. आनी आमकां भाजप सरकारान एक बरो काम करपी उमेदवार दिल्लो आसा आनी तो बी शांत स्वभावाचो दिल्लो आसा. बेश्टोच उलोवपी न्ही, बेश्टोच हें करपी न्ही, एक्सायटेड चड जावपी न्ही, बरो शांत स्वभावान शांत तकली करून म्हणटा तसो विचार करून काम करपी डेव्हलपमेंट सुद्दां. हांव तेज्या बरोबर जाली गेली 8 वर्सां कावन्सिलर म्हणून आमी बरोबर काम करता. 1 वर्स तेणी चेअरपर्सन म्हणून थंय म्युन्सिपालिटीन 2 वर्सां केली काम, बरी काम केली. तशेंच आतां म्हाका आमकां आशा आसा की तो आमदार जालो की फोंडेचें बी खूब बरें काम करतलो. दुसरे फकत उलयता दिसता तुका हिंगा? तें सांगलें शांत स्वभावाचो म्हणून ताका लागून सांगलें, मुद्दामूच सांगलें की शांत स्वभावाचो आसा आनी काम करपी आसा. बेश्टोच
उलोवपी न्ही म्हणून. रोय बाब, जेन्ना आमी पळयताले पात्रांव घराघरान वयतालो ज्या जाग्याचेर पावता, पूण पात्रांव ज्या जाग्यार गाडी घेवन वयतालो थंयच एक वेगळे तरेची गर्दी जमा जाताली की तुमी आनी घरा कडेन येवं नाका, अशा पद्दतीचे कितें वातावरण सध्या तुमकां मेळटा पळोवपाक? म्हणजे तुम्ही आनी घरा कडेन येवपाची गरज ना, आमी तुमी गाडयेनूच रावा, आमी तुमकां मतदान करतले, अशा पद्दतीचे सिच्युएशन पयलीं आशिल्लें. हय आतांय आसा. आमकां सांगतात येवपाची गरज ना, पावले म्हणटा आमकां. येवपाची गरज ना भिवपाची गरज ना. येवपाची गरज ना, भिवपाची तांकां गरज आहा. हा. आमकां भिवपाची गरज ना. आमकां फक्त म्हणटात बाबा येनाका तुमी. आमी म्हणटा ना, आमी येता तुमच्या घरा. आज सुद्दां कोणागेर गेल्लो पळय, आमकां राखा दिलो ना, येनाका साहेब घर सकयल. हांवें म्हणटा हांव तुज्या घरा कडेन येवन वतलो. घरा पांय ताका नोवन आतां आयलो हांव. सो ही एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तुका लोकांच्या घरा वचपाक पत्ती जे एका टायमार तुमच्या पात्रांव करताले पळय. हय त्या टायम पात्रांव टायमार सुद्दां आमी प्रत्येक घराघरांनी भोंवताले. तेन्ना उसगांव मेळटाले, तेन्ना उसगांव सुद्दां भोंवल्ले आसा आमी. सो प्रत्येक घरांनी आमी म्हणजे पात्रांव वांगडा वताले सारके. इलेक्शन म्हणत जाल्यार तुका नवे न्हू वेरियस इलेक्शनां तुवें पळयलें आसा. सो जें येयलां पळय तशें हाऊ डू यू सी दीस इलेक्शन डिफरंट बाय इलेक्शन म्हणून? नो आय डोंट सी डिफरंट, बट दीस इज द सेम लायक हाव इट इज. ओनली थिंग इज वॉट सडनली जाल्लें आसा. हय. फक्त इन बिटवीन म्हणटा पळय तशें. दॅट्स वाय आनी कांय ना.